लायफ गेलाय न्हू ते हेज मुखार आनी लायफ वचपा नाका आमगेले कोणाले. सेकंड टाइम परत जाला. पहिली फावट कितले टेंडराची कितले काम उरला आणि कितले काम जाला हेची माहिती राव रे. हांव कितें हांव धाडपी विचारता म्हाका. हांव धाडपी कडेन उलयता. सवका उलयता रे तो. कमीट काडलेली आसा. VDCची कमीट काडून हे हॉस्पिटलाचो प्रपोजल मुखार व्हरपा लागून जे बरे नागरीक जे कुळेची पंचायतीचे नागरीक काडलेले आसा. कळ्ळें तुका. तितून भितर हांवूय आमगे लोक हांगा कोण एकटो जाप काडिना. कोण एकटो सगळे पोटार सुद्दां आमगेले लोकांचे मारलेले आसा हांगा. हांगा दुसरा जो ट्युरिस्ट स्पॉट आसा पळय त्या ट्युरिस्टाचेर पूण आमी आमची रोजी रोटी खाता. पूण तो सुद्दां हांगा अर्दवटाक हांगा उडयलेलो आसा. ताका लागून सुद्दां हांगा कोण कांय उलयना. अशें निलेश बाब JTDCचे कायदे रोखडे हांगा रोखडे पणजे डिसिजन जालें हांगा रोखडेच ताबडतोब एक्शन जाता. पूण JSIDCचे हे हॉस्पिटल बांदपाक पंचायत बॉडीक टायम ना काय कितें. पळय हांगा पंचायत बॉडी जी आसा पळय सगळे तुमकां हांवें सांगलें कशें रिमोटाचेर चलता. कोण डिसिजन घेयना. हांगा जो एक्ट आसा पळय पंचायत राज एक्ट म्हणून आसा पळय तेजे प्रमाणे तांकां करपाक मेळटा. पूण ते करिना. ना म्हाका हेजें तेजें करीता ते लोकां खातीर. पंचायत म्हणटी लोकां खातीर पंचायतीन जे रातोरात आयज सेक्रेटरी जर जाय आसलेलो आयज सेक्रेटरीक हाडपा जाय आसलेलो. तुगे मागीर ते पंचायत डायरेक्टर बीन ते मागीर गांवा खातीर पयलीं उबी रावपा जाय. पूण ट्युरिस्ट तुमगेले हांगा कितलेशे येतात पूण एक हेल्थाचे एक हे मेळना तांकां सर्वीस मेळना. बरें दिसता तुमकां. हांगा हेल्थूच ना सद्या. हेल्थ आसा तरी खंय तेच म्हणटा. जर जाय पडटले जाल्यार आमकां आयज गाडी स्वता गाडी घेवन धांवची पडटा. कोणी पायाभरणी कोणी दुसऱ्यांक ना तशें न्ही निलेश. पायाभरणी दुसऱ्या आमदारान केली आनी आतां कोणा श्रेय दुसऱ्या वयतले अशें कितें तरी आहा. आमी हांगा ह्या दुसागर हाज्या पांया कडेन हांगा राजकारण करिना. हे दुसागर हाज्या पांया कडेन ह्या बी व्हडलें हॉस्पिटल पळय जे हो जो प्रोसेस आहा पळय तो ऑनगोईंग प्रोसेस. हो कोणी एकट्याचे ऑनगोईंग प्रोसेस. कोणी थोड्यान रेजुलेशन घेतलें आसतलें कोणी थोड्यांनी इस्टिमेट केलो आसतलो आनी असो हो इस्टिमेट करून फायनान्स अप्रुवल घेवन टेंडर करून असो हो प्रोसेस जावन हो ऑनगोईंग प्रोसेस जायत आसला. हितून कोणाचो एकट्याचोच वाट ना. हितून हांव प्रत्यक्षात थंय हजर रावलो. मिटींग ऑलरेडी कॅन्सल केली आनी ते मेरेच्यान आज मेरेन ह्या हॉस्पिटला खातीर परत आनी मिटींग म्हणटी काडूं ना. आयज हो विशय कित्याक लागून हेज्या पयलीं आमी हो विशय हांव घेता आसलेलो पूण कित्याक लागून घेवना. हांव हे वयत थंय हांव दिसता म्हणून हांव हो विशय घेवना. कित्याक घेवना हांवें पंचायत मेंबरां सुद्दां सांगलेलें आहा अरे तो तुमी टेंडर जो सेकंड टेंडर काडला तो ऑलरेडी तुमगेलें काम जाल्लें आसा हांगा. तें काम जाल्लें आसून परत तेजेर टेंडर केलें. तुमी पंचायत मेंबर एकटो तरी उलया जाल्यार तेंच्यांनी कोणेच तेजेर कमेंट करूना. आनी म्हागेले जे बरे मागपी आसलेले तेंच्यांनी म्हाका सांगलें तूं कित्याक हेजेर हें करता. पूण आमचें कित्याक वोगी रावपाचें मन न्हू. खंय तरी आयज आमचो भाव गेल्लो आसा आनी हे दुसरी गजाल परत खंय जावची न्हू म्हणून आयज आमी हेका लागून जमल्या. जे आमचे हेल्थ मिनिस्टर आसा तेंचे कडेन पासून आमी वचया म्हणून हांवें खूब रिक्वेस्ट केले आमचे कडेन. पूण आज मेरेन आमी तेंचे कडेन पावूंक ना. कारण हे JSIDCन जरी बांदले जाल्यार हेल्थ मिनिस्टराचे हातूंत वांटो आसा. कारण हे हॉस्पिटल आमकां गांवांत जाय आनी हॉस्पिटलाचो मेन आसा तो हेल्थ मिनिस्टर. सो जर आमी ताका मेळ्ळेली आनी ताका रिक्वेस्ट केल्ली जाल्यार कदाचित तो मिनिस्टर आमचे JSIDC प्रेशर करता आसले की हे बेगींतल्या बेगीन जावचें अशें. पूण ती गोश्ट जाली ना. तुमच्या माध्यमांतल्यान तरी हांव आतां आमचे जे हेल्थ मिनिस्टर आसा माननीय विश्वजीत राणे हांकां बी रिक्वेस्ट करता की आमच्या गांवच्या लोकांक खूब त्रास जाता. आयज आमचो एक तरणाटो हांगासर ताणें जीव गमयलो. आमकां तेजें दुख्ख आसा पूण तेजे फॅमिलीचें हें दुख्ख आमी भरून काडपाक शकना. आनी हे परिस्थिती बाकीच्या लोकांचे जे लोक आसा आमच्या गांवांत तांचेर येवची न्ही म्हणून हांव हेल्थ मिनिस्टराक CMाक आतां आमी सगळ्यांनी हें केलें की CMाक आमी मेळटले. पूण हांव आमच्या थ्रू हेल्थ मिनिस्टराक हे रिक्वेस्ट करता की तुमी हातूंत लक्ष घालात. कारण हे हेल्थ डिपार्टमेंटान हॉस्पिटल कितें मागणी आसा फाल्यां CMा कडेन वयतका तुमकां जाय तशें आन्सर मेळना जाल्यार हांव तुमच्या बरोबर आसा आनी तुमी सांगता तें हांव आयकतलो. हेजे पयलीं CMान सुद्दां आश्वासन दिली पूण अजून जावना. सो तुमी एक ZP CMाच्या सकल आयज तुमी तांकां आश्वासन दिता. CMान आश्वासन दिलें पूण अजून जावना.
होय, हांवें पूण तेच गॅरंटी कितें आसा काय म्हणटा गॅरंटी तेच सांगलां सीएमाचें आश्वासन आनी आन्सर लोकांक जाय तशें जायना जाल्यार हांव लोकां बरोबर हांगा आसतलो. हांव झेडपी म्हणून तितलेंच सांगूंक शकता. हांव लोकां बरोबर आहा. म्हाजें काम तांकां सीएमा कडेन व्हरपाचें किंवा मायकल लोगोपडे व्हरपाचें किंवा सभापती कडेन व्हरपाचें तें हांव करतलो. फाल्यांच तांकां या म्हटलं तेंची ती VDC कमिटी. लोक एग्री जाले हा लोक एग्री जाले लोक एग्री जाले आणि VDC कमिटी एग्री जाले. ते सोडून तांकां हांवें सांगलां तेंची एक ॲम्ब्युलन्साची मागणी आसली. तेही म्हाका 8 दीस दी म्हटलं. हांवें सरकारा तर्फे किंवा आमच्या झेडपी तर्फे खंय कितें करून म्हणून हांगा एक ॲम्ब्युलन्स दिवपाचो प्रयत्न न्हू दितलो. आमी काय ताका टायम दिवंक शकना. म्हणजे आमी जे कितें तुम्ही JSIDचो प्रोजेक्ट आसा पळय गेले 8 वर्सां जाली तुमी कितें फॉलोअप केल्लो आसा? सगळे फॉलोअप केला, लेटर केला, ताका पेमेंट करून पूण कोण फेल ठरता कॉन्ट्रॅक्टर काय गव्हर्मेंट? पळय कॉन्ट्रॅक्टराक तेंच्यांनी सगळ्यांनी पेमेंट केला म्हणून तांणी म्हाका दिसता दिल्लें आसा. कॉन्ट्रॅक्टरा पेमेंट केला म्हणून सांग आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो काम करपाक पळयना अशें म्हणून ताका टर्मिनेट करपाचें. हय पूण 8 वर्सां कित्याक लागली टर्मिनेट करपाक? गव्हर्मेंटाक खबर JSIDC म्हणटकीर गव्हर्मेंट सारकें काम करिनाशें जालें? गव्हर्मेंट हांव उलोवंक शकना. JSIDC ना तुम्ही GTDCचे रोखडेच तुम्ही GTDCचे जर दूधसागर टूर ऑपरेटराक तो जे विशय वेगळो ना ना आसा. पूण वेगळो तें डिसिजन तुमकां रोखडेच घेता तुमी. तो विशय सरकाराचो वेगळो आसा आनी आमचो तशें म्हणना तुका सरपंच तुम्ही ना तुम्ही हो लोकांचो इश्यू आहा हो लोकांचो इश्यू आहा. आसा तो हॉस्पिटलाचो तेजे वयर हांव कांय तुमकां बाकीचे जे आमकां डिस्कशन करना. पूण आनी तुमी आयकलां आसतलें हांव तेजेर हांव केन्नाच काय उलोवना. करता म्हणून सांगलां सीएमा कडेन व्हरोन तेजें कितें आसता तें करून पूण तुमकां दिसना तें सुरू जावचें म्हणून? आमकां आमचे प्रयत्न आसा. आमचे प्रयत्न आसून काय कोणाक क्रेडीट वयतलें म्हणून असं कितें? टर्मिनेट करून तशें न्ही कोणाक क्रेडीट दुसऱ्याक वयतलें म्हणून अशें कितें आसा? क्रेडीट वचपाचें काय ना. आयज जर काम जालें जाल्यार क्रेडीट म्हाकाच मेळटालें. मागीर कितें करून जावना? हॉस्पिटल जालें जाल्यार पूण गव्हर्मेंट म्हणटा सगळेच आमी कामां अशीं करता तशीं करता म्हणटा पूण हें आतां हॉस्पिटलूच जायना म्हणटकीर तुमी हांगा सांगपाक शकता. आमी आमच्या सीएमा कडेन सुद्दां आमचे म्हजे कडेन फोटो आसा सीएमा कडेन मेळ्ळे. मिटिंग्यो खूब जाल्यो आश्वासनां खूब जालीं डेटी जाल्यो पूण तुमी GTDCचे रोखडेच डिसिजन आहा पळय त्या जीप मालकाक तुमी धरता. The voice for Coin.